First of all, wishing you a happy birthday today. And on your birthday, moving ahead. आणि फाटली 4.5 वर्सां ह्या कार्यकालाची आणि पयलींची तुमची पळयत जाल्यार हाऊ डू यू सी ओवरऑल एवरी इयर सेलिब्रेटिंग युअर बर्थडे and at the same time doing work for the development of your constituency and for your voters? First of all, thank you, Kajal, for wishing me my birthday. गोयचे कुचड्या वयले आनी गोयचे लोक म्हजेर खूब उपकारी केन्ना चिंतूंक ना आमदार जातलो विशयाचेर आनी चिंतनासतना 15 वर्सां आनी 4-5 म्हयन्यांनी जातली एज MLA मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव्ह असेंब्ली आनी हें चिंतता तेन्ना केन्ना केन्ना विचार येता की ह्यो गोश्टी केन्ना फुडें वयता तेन्ना हांवें फक्त सोशल काम चालू केल्लें पॉलिटिक्सान इंट्रस्ट केन्ना नाशिल्लो आनी खंय तरी आज लोकांनी ह्या वाठाराचे निवडून दिलो 15 वर्सां जावपाक येयली फर्स्ट वोट म्हजो ह्या मतदारसंघांतूय नाशिल्लो आय नेवर वोटेड फॉर माय सेल्फ आनी तेजे फाटल्यान 2 फावटी म्हाका लोकांनी निवडून दिलो आनी म्हाका इतलें हें आसा की फुडें म्हाका हे लोक निवडून दितले आमचे कुचड्यावयले मोगाचे लोक सो हे करता तेन्ना जे तुवें म्हटल्यार डेव्हलपमेंट खुबशे डेव्हलपमेंट करपाचो प्रयत्न केलो आनी करता तेन्ना आतांच्या CMनूय सपोर्ट केलो पूण तेन्नाचो CM ऑनरेबल मनोहरबाब पर्रीकर आसतालो हे प्रोजेक्ट जे आमी कुचड्यार पळयता तेणें मेजर प्रोजेक्ट फुडें करपाक म्हाका हात दिलो वयले मातशें तें आतां फुडें वचना पूण आतांचे CM जेन्ना हांव मिनिस्टर जालो म्हणजे इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्रावंड केले रस्ते वायड केले अशी खूब कामां केली आनी हे करतना सगळ्या लोकांनी साथ दिलो म्हूण हांव तांकां उपकारी आनी इतलेंच मागता लोकां कडेन की खुबशे आतां लोक विचार करता आसतले गोंयांत आनी स्पेशली तुमच्या माध्यमांतल्यान जेन्ना रिपोर्ट तुमी वेगळे वेगळे लोकां कडेन घेता तेन्ना लोकांचे विचार वेगळे वेगळे येता हांव इतलेंच तुमच्या माध्यमांतल्यान सोडून सांगूंक सोदतां की निलेश काब्राल खंय तरी आमदार जालो तुमकां लागून इंटेन्शन आशिल्लें फक्त काम करपाक डेव्हलपमेंट करपाक आनी सोशल काम जे हांव करतालो ते आमदार जातरी आनी बरे भाशेन काम म्हाका सोशल काम करपाक मेवलें कित्याक थोड्यो गोश्टी एज अ सोशल वर्कर और एज अ सोशल वर्कर हांव म्हणना हांव सोशल काम म्हणटा वर्कर म्हणून सगळ्यांनी सोशल वर्क करता तेन्ना being an MLA, I could help a lot of people in my constituency and across Goa. So I'm indebted to people of Kuchane for making me an MLA, and then I'm indebted to Bharatiya Janata Party for giving me a term of 4.5 years as a minister. सांगोंक गेले जाल्यार ह्या कार्यकाळान चडशी कामां तुमची जाल्या उरल्या कित्याक 6 म्हयने इलेक्शनाक उरल्या लोकांक जे प्रॉमिसीस लास्ट टायम दिलेले ते हाव इट इज ना उरल्या न्ही हांव सांगता न्ही शी म्हाका आतां 15 वर्सां जातली आनी म्हजें डेव्हलपमेंट जे हांवें जेन्ना आमदार जालो लुकींग अहेड फॉर अ डेव्हलप्ड कुचडे म्हणजे आज 2012चे चिंतूंक जे ओवरऑल डेव्हलपमेंट कुचड्यार घेवपाक घेतले पाट घेतले तेन्ना 15 वर्सांनी ते कंप्लीट जावपाक जाय आशिल्लें पूण अनफॉर्च्युनेटली लास्ट 6-7 वर्सां प्रोजेक्ट म्हणजे फुडें वचोंक ना आनी थोडे अर्दे कुटे उरल्या थोडे इनॉग्रेशनाक इल्लेशे कामां लागून उरल्या थोडे 20% जाल्या सो अशें करून आय कॅनॉट से दॅट आय हॅव सक्सेसफुली कंप्लिटेड 15 years पूण म्हाका हांव लोकां कडेन आनी 5 वर्सां मागतलो कित्याक हे पार्टी म्हणटा हे पार्टी हे 5 वर्सांनी कंप्लीट करपाक जाय कित्याक आय वॉन्ट टू सी द लायट ऑफ द डे बिकॉज आय हॅव इनिशिएटेड आनी इनिशिएटीव करतरी जेन्ना स्वप्नां आसता की बरें जावपाक जाय ते स्वप्ना भितर कुचड्या लोकांक दाखोवन केल्ली आहा जशी लायब्ररी आमचो स्विमींग पूल प्रोजेक्ट आमचे बस स्टँड अशे प्रोजेक्ट उरल्या अर्दे कुटे आनी बांदलेले प्रोजेक्टूय अर्दे कुटे उरलेले आसा जशे नवीन भवनाचे अशे खुबशे बाकी प्रोजेक्ट उरल्या सो विथ द हेल्प ऑफ भारतीय जनता पार्टी फुडल्या टेनरा भितर आतां चालू करतलोच आतां ते CMन प्रॉमिस केला आनी हांव फुडें व्हरतलोच पूण थोड्यो गोश्टी सगळ्यो गोश्टी ह्या 5-6 म्हयन्यान जावच्यो ना पूण आय कॅन बिलीव दॅट भारतीय जनता पार्टी फुडले गव्हर्मेंट करतले हांव तेजो आमदार आसतलो आनी तांकां घेवन हो उरलेले 5 वर्सां भितर ही सगळीं कामां कंप्लीट जावपाचें म्हजें स्वप्न आसतलें When you talk of light of the day आणि in the last फाटली 15 वर्सां पळयत जाल्यार आनी कितें आसा कुचोली मतदारसंघात ना हांवें सांगलें न्ही 12 वर्सां 2012 जेन्ना हांव आमदार जालो तेन्ना एक ओवरऑल कुचडे कितें जाय आनी कशे कुचडे आसपाक जाय हें हांवें एक रोड मॅप केलो आनी ते रोड मॅप घेवन हांव फुडें गेलो आनी मनोहरभाई पर्रीकर आसतना म्हाका ते रोड मॅप व्हरपाक खूब हेल्प केलो प्रोजेक्टूय चालू केले पूण खंय तरी कोवीड येयले आनी मागीर ते मातशे वयर सकयल जाले आनी ते मागीर फुडें वचोंक ना आतां लास्ट 6-7 वर्सां
ऑनरेबल सीएम डॉक्टर प्रमोद सावंतूय आसा, त्याने प्रयत्न केलो पण ते वचना फुडें. थोडे गेले जशे हॉस्पिटलांनी कंप्लीट केले ते आतां दोतोर हाडटले. पूण अशे बाकीचे खुबशे प्रोजेक्ट कंप्लीट जावना पूण ऑनरेबल सीएमान सांगला आपण करून दिता. सो ते म्हाका करपाची इच्छा आसा आनी फिनीश वॉट आय हॅव स्टार्टेड. मागीरचे मागीर पूण एटलिस्ट इंटेन्शन आहा टू फिनीश. जशे सुरेश ट्रिटमेंट प्लांट हांवें कॉमर्स केला, पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर जातकीर. अनफॉर्च्युनेटली आय एम नॉट अ पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर नाव. पूण तेन्ना केल्लो विथ ब्रिंगिंग 100 crores टू द सेंटर आनी चालू केल्लो. आनी एका तरेन एकूच हांवें सांगलो की हे कुचड्यार जे लो लायंग एरिया आहा हे सिवेज ट्रिटमेंट प्लांट घालून बरे कुचड्यार दवरपाक. कित्याक आमकां लोकांकूच ब्लेम करूंक शकना. कित्याक हांगा वॉटर टेबल वयर जाल्ल्या कारणान बिल्डिंगा जाल्या ते ओवरफ्लो जाता सुकपीट आनी बाकीचे गोश्टी. सो रिक्वायर अ ट्रिटमेंट प्लांट. सो द ट्रिटमेंट प्लांट इज डिझायन इन सच अ वे की if you keep 2 glasses of water, one is a regular tap water and treated water, you will not be able to identify which is regular water and which is treated water. You can drink both, then you will not be able to see. So also माझं स्वप्न आहे this sewage plant. So that is getting completed, but it may not complete during these 4-5 months. It will take some more time. मागे कितें जाता तुम्ही पळयता दुसरे कडेन सुवेज वयर येता आनी हें जाता. सो यू कीप मॉनिटरींग. सो आय रिक्वायर टू बी देर. नाल्यार फाल्यां कितें म्हणटले लोक की ना कोण जर आमदार फुडलो जालो म्हणटले ना ते काबरान केलं तेका विचारा म्हणटलो. आनी हांव ते आमदार आसचो ना. आय विल नॉट बी एबल टू डू रेक्टिफाय इट. तशें गार्बेज प्लांटाचेर आतां 4 वर्सां जालीं आमी प्लांट चालवला. मदें मदें कितें प्रॉब्लम जाता कितें जाता तेन्ना मातसो कितें प्रॉब्लम जाता. पूण हांव टॅकल इट आनी वी हॅव फावंड सोल्युशन्स. सो बारीक बारीक त्रुटी जेन्ना खंयचे जशे गाडी घेता बारीक बारीक गोश्टी थोड्याच्यो गाडयो बऱ्यो उरता. थोड्याच्यो गाडयो मातशें कितें प्रॉब्लम जाता सर्विसींग करून मागीर बरी चलता. सो हो प्लांट घालतरी बारीक बारीक ज्यो तिती असले प्लांट ना गोंयांत सोड नाच पूण देशा भितर ना आनी जगा भितर असलो प्लांट ना. सो हेजे खातीर ज्यो आमी गोश्टी करता पळय तितून भितर मातशे वयर त्रुटी आसता. आय एम रिस्पॉन्सिबल फॉर इट. लोकांना त्रास जाता आय एम रिस्पॉन्सिबल. सो तेजे खातीर आतां 4 वर्सां जाल्या वी हॅव इम्प्रूव्ड अ लॉट आनी मे बी हियर एंड देयर तितून बलून्स वील बी टेक्निकली इम्प्रूव्ड आनी कांयच प्रॉब्लम जावचो ना. कित्याक तो जाग्याचेर ब्रावन फील्ड आहले. ब्रावन फील्ड म्हणल्यार ते जागोचेर डंप आहलो. तो आख्खो डंप करून ते प्लांट घातलो. नाल्यार आज म्हणल्यार सोंसडो जावपाचो थिंगा दुसरो हो प्लांट घालून नासलो जाल्यार. सो अशें करून जे प्रोजेक्ट आमी घेतल्या I want to see the light of the day. That is the meaning of light of the day. So some are not completed, not because of me. Whatever reasons, I don't want to comment with on this. But I know that I have the capacity of completing. If I have initiated it, I have the capacity of completing it. So I want to complete करून घेतलो. That is why I will ask for another 5 years from the people of Kuchare. काबरा बाबा ह्या टेन्युरान पळयत जाल्यार यू एबल टू होल्ड द पोस्ट ऑफ पीडब्ल्यूडी एन. सो त्या हितूंतल्यान सान हाऊ इट वॉज हेल्पफुल फॉर यू व्हेन यू टॉक अबाउट इट. No, see, तुका सांगला न्ही हांव म्हाका दिसता देड वर्स तितून नाशिल्लो हांव पीडब्ल्यूडी मिनिस्टर. पूण आय ट्राय टू रिवायव जे आमच्या मतदारसंघाचे रस्ते जे एक्वायर केले खूब पयलीं तेजे म्युटेशन करूं ना पार्टिशन करूं ना आनी अशें एक्वायर केल्ले बिफोर सर्वे जावचे पयलीं म्हणजे बिफोर 1972 तेय ब्लॉक सर्वेन केल्ले तेय म्युटेशन पार्टिशन करूं ना. सो हे करता करता म्हाका इतलो टायम लागलो आनी हें आतां चालू आसा. सो लोकांक सांगूनच करता म्हणजे सगळे लोक आपल्या घरा कडेन येता आनी मोडटा म्हणटा दुख लागतलेच न्ही. म्हाकाय हालो लोक पण आय एम गोईंग अँड कन्विन्सिंग पीपल. तेंचे मोडले जाल्यार पोतून बांदून हांव दिता स्वता गव्हर्मेंट न्ही. सो अशें करून हांवें खूब केलें आनी खूब करपाचें आसा. सो दॅट इज वाय ऑल दीस प्रोजेक्ट्स फुडें जे आय हॅव प्लॅन्ड इन 2012 फॉर 50 years 2012 to 50 years from then whatever I am doing for Kuchare I should have finished in 15 years. Unfortunately not finished, but I require another 5 years. Once it is done, I don't think I have planned in such a way की फाटले पॉप्युलेशन कशें वाडटा हें सगळें पळोवन करूनच फुडें गेला. सो एक्झिस्टिंग पॉप्युलेशन जे जाताले तेजेर वाडटा ते भशेनूच हांवें तें प्लॅनिंग करून केलां. आतां आसगांव म्हणून तुका खबर आहा थिंगा 20 वर्सां पयलीं 1000 रुपया रेट आशिल्ली. आज ते 2 लाख रुपया जाल्या. अशें एक्सपोनेंशियली कुचडे जाल्यार म्हाका खबर ना. जावचें म्हाका कांय प्रॉब्लम ना. पूण वॉट इज प्लॅन्ड इज हाव द पॉप्युलेशन इन्क्रिजींग and that way we have planned for the next 50 years आनी हांगा इन्फ्रास्ट्रक्चर करपाची गरज ना. जे नॉर्मली वाडटा पळय पॉप्युलेशन तितून भितर वाडले जाल्यार 50 वर्सां जे आमी हे जे काम केलां इलेक्ट्रिसिटी अंडरग्राउंड ट्रान्सफॉर्मर स्टेशन आनी हे सगळें वाडयल्या लुकिंग इन रोड एस्पेक्ट्स. सो आय नो हाव हॅव प्लॅन्ड इट. सो दॅट इज वाय आय वॉन्ट टू बी देर. जे काय सुरेश प्लांट बाकीचे ज्यो गोष्टी उरल्या त्यो आनी 5 years आय थिंक आय विल टू कंप्लीट. वेन यू टॉक अबाउट आनी तुमचे नेक्स्ट 5 years ह्या दिसांनी कुचरे मतदारसंघ सारकोच गाजता आनी स्पेशली बिकॉज काब्रालाक लागून तो काब्राल बसता म्हणून ते तुमच्या हितूंतल्यान जावं घरा भितरूय जावं घरा भायरूय जावं हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन दॅट? आमी कोणा अडवू शकना.
आनी हांव म्हजें काम करीत रावतलो. ते मागीर घराचे भितरले घराचे भायले हांव ताका वळखता ते म्हाका वळखता आनी लोकूय तांकां वळखता. हांव तेजें कांय उलोवपाक सोदना. पूण आय हॅव फेथ इन कुचरा पीपल दॅट आय हॅव एफेक्शन. हांव लोकांक वळखता फ्रॉम कुचरा पीपल नो मी. आय नो देम बाय नेम and that is why that attachments toward them is always will be there with respect. Even if they decide tomorrow they don't want Nilesh Kavral, I will have the same respect for them because Nilesh Kavral has been created by them as a MLA, as a political figure, not by myself. I must be giving hard work, dedication. That's a different story. So if somebody wants to contest, it's a free world. Anybody can contest. But माझे सांगपाचें कितें आहा, see, I only believe that Nilesh Kavral is there for last almost 22 years in politics. 15 years as MLA and 22 years in politics. People have seen me grow with them. The children who were small have grown with me. So they know me, I know them. And if they feel they have respect and love for me, Kuchara people will decide my future. But why is Kabral so simple to answer all these things? See, simple म्हणजे कितें जाता, see, तुका म्हजे फॅमिली बॅकग्राऊंड तुका खबर हांव सांगता. My father was a freedom fighter. Never expected to take any benefits from a freedom fighter. हांव मिनिस्टर जालो, आमदार जालो, I never took government vehicle. I never took any other than the staff, कित्याक staff जाय पडटा. I never taken. So it is that simple life I like to live because if people of Kuchara or people of Goa want me, I have to be accessible to them. I can be on a phone call. Maybe now you're ringing the phone, but I'm not taking because you're interviewing me. I will call back when I become free. So this is my habit. I don't put my phone off. So yes, सगळे करता तेन्ना I have to be simple, for approachable to people. म्हाका भिवपाक गरज ना. People have to come to me, meet me and discuss their problems. I'm there for them. But why आतांच सो म्हयने इलेक्शन आहा म्हणल्यार कितले हो उलयता तो उलयता तुवें हें करूं ना तें करूं ना 4.5 वर्सां जाली तितूंतलो तूं मंत्री आशिल्लो आतांच कित्याक येना दिसता तुका? ना 4.5 वर्सां हांव फक्त 1.5 वर्स 5 वर्सां 4.5 वर्सां टर्म जालो म्हणटा तुमचो. ना 4.5 वर्सां म्हजो 3 वर्सां केलें अंडरग्राउंड केबलिंग तेच केलें, म्हणटा. लायट वचना हिंगा, उदकाचे पायपलायन आतां घालता. So हे आतांच कित्याक येता सगळें कोणें रस्त्याचेर उबो रावता म्हणटा. इलेक्शनाक 5 वर्सां पयलीं असोच मशरूम येयलो. आतां तो मागीर मशरूम येयलो, लोकांक सांगलें, लोक थोडे भुल्ले आनी हांव थोड्या मतांनी येयलो. ताका ऑलमोस्ट 9,300 पडले, म्हाका 9,900 पडले. सो 700 मतांचो फरक आहलो. सो हे हांव कित्याक सांगता की दिशाभूल करपाचे लोक खूब येतले. आतां हे 6 म्हयन्याक खूब तयार जाता कित्याक 6 म्हयन्याक इलेक्शन आहा. आनी निलेश काब्राल जी कॉन्स्टिट्युन्सी हांवें म्हजी आख्खे गोंय आख्खे कुटडे म्हाजे तशें हे लोक म्हजे फॅमिली कशें हांव वावरला आनी हांव सगळ्यांक वळखता. डोर टू डोर गार्बेज हांवें चालू केली म्हज्या मतदारसंघांत 2012तल्यान. सगळे गार्बेज आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी हांव कलेक्ट करतालो. मागीर आतां खंय तरी गव्हर्मेंटान तेंकून केला. ऑनरेबल प्रायम मिनिस्टर स्वच्छ भारत निवडून 2014 मेळ्ळी. पण हांवें तें पयलींच चालू केलें. अशें करून हांवें खुबशी जशें हांवें सांगलां प्लॅन डेव्हलपमेंट प्लॅन गोश्टी हे कुचड्याक करपाक प्रयत्न केलो. तितूंत थोडे दुखले आसतले कित्याक दुखतलेच न्ही. सगळ्यो गोश्टी हांव 100% जाता अशें म्हणना. पूण लोक जे आसा हे म्हाका येवन सांगले तुका हांव आय करेक्ट माय सेल्फ. पूण बेश्टे कितें उलयले म्हूण आय डोंट बिलीव. सो आज कॉन्स्टिट्युन्सी भितर खुबशे लोक आहा जे उलयता तांकां उलोवं, कोण घराचे भितर उलयता तांकां उलोवं. म्हाका खात्री आहा की भारतीय जनता पार्टी म्हाका टिकेट दितली. कुचड्यावर लोक म्हाका परतून निवडून दितले आनी 5 वर्सां ही कामां पुराय. I can understand काँग्रेसान तीग जाण झगडटा हिंगा टिकेटीक लागून अशें म्हणटा. But we have always seen BJP party with principles and दोग जाण एका पार्टीन घाला अशें म्हणून चर्चा चल्ल्या. काब्रालाक केन्ना केन्ना चिंतप जालें ना बाबा कितें चल्लां आसता न्ही. आय एम ऑल्सो ह्युमन बींग. पूण म्हाका खात्री आसा की भारतीय जनता पार्टी टिकेट म्हाकाच मेळटली. आय हॅव फूल फेथ इन द भारतीय जनता पार्टी गव्हर्मेंट. वाय एक पयलीं सेंट्रल लिडरशिपाक कितें केन्ना केन्ना तेणी म्हाका सांगलें आय हॅव डन इट. द क्वेश्चन नेवर अरायज म्हाका टिकेट. देयर इज नथिंग रॉंग इन माय कॉन्स्टिट्युशन. बिंदास भोंवता म्हजे कितले एलिगेशन ना काय ना. सो वाय द टिकेट शूड गो टू समबडी एल्स. दॅट्स अ डिफरंट मॅटर. आनी जे कोण ट्राय करता पळय आमचे भितर पार्टी भितर मे बी 2 लिडर आसतले ताका सपोर्ट करता आसतले म्हाका खबर ना. आनी तेजेर तो उठता आसतलो कोण करता तें नांव घेयना. पूण म्हजें सांगपाचें इतलेंच आहा. I trust that I will be Bharatiya Janata Party candidate for the next election. People of Kuchera will elect me as Bharatiya Janata Party candidate. And I know that my settled leadership will give a ticket to me. This is all I can say. Has Cabral become more stronger from the learning lessons from the last elections, even though he had won? Because then खूप पार्टी म्हणलेले आसा की आपणे इतले केले then I was
still a bit sad. What do you have to say? या अशी कितें आसता न्ही, आय नेवर एक्सपेक्टेड दॅट टू हॅपन. ते जालें कित्याक आमचेच भितर जे आतां चालू आसा पळय, ते 5 वर्सां पयलीं म्हाका पयलीं कळोंक ना. पण आतां सगळें कळून येता की डिस्टॅबिलायज करपाचो म्हजो प्रयत्न केलो. आनी हे डिस्टॅबिलायज करता तेन्ना म्हाका ते वोट कमी पडले. सो ताका लागून आय हॅव नाव कनेक्ट विथ द पीपल. आतां हांव मंत्री ना. आय गो टू स्मॉल प्रॉब्लम्स, आय अटेंड स्मॉल प्रॉब्लम्स. म्हणजे जाता ते भशेन हांव काम करता. आनी आय एम मोर अटॅच टू द पीपल नाव. आय एम हॅपी द वे आय एम एज MLA ऑफ कुडचडे. आय वॉन्ट टू बी एन MLA ऑफ कुडचडे फॉर द नेक्स्ट 5 years. We have also seen you working during Zilla. घराघरांनी तू पर्सनली भोंवलोलो पळय आमी तरी पळयला. सो हाव दॅट हॅज बीन द कनेक्शन which you always try to say बाबा लोकां मदें हांव आसा. हय सी लास्ट जिल्हा इलेक्शन तुमी येयल्ले. आमचो कॅन्डिडेट जिल्हा इलेक्शन जिखून हाडलो. वी ऑल्सो ही इज नाव द चेअरपर्सन ऑफ साउथ गोवा जिल्हा परिषद. सो म्हजें सांगपाचें कितें आसा, पीपल वोटेड वी वन बाय बिग मार्जिन. इतले आमचे हांव प्रचार करतली. सी म्हजे नेगेटिव्हिटी म्हाका 2 पंचायती येता. आनी दोनूय पंचायती ताका भरपूर लीड दिली. And he was also a good person. So I am like him and he is like me. We work for people. So why people should not elect me? So म्हाका खात्री आहा की जिल्हा कशें भोंवला. आतां हांव म्हाजे खातीर भोंवतलो. डोर टू डोर हांव पयलींच चालू करतलो. नॉट फॉर इलेक्शन. आनी हांवें कंप्लीट केलें. आतां पळय, आज जर हांव तुजे घरा कडेन येयलो, हें पयलें घर म्हजें, आनी सुसेगाद कॉन्स्टिट्युन्सी जर केली जाल्यार म्हाका 3-4 म्हयने लागतले आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी. आमचे बेश्टे वचून दारान पॅपलेट दिली, म्हाका 1.5 म्हयने लागता आख्खी कॉन्स्टिट्युन्सी भोंवपाक कंटिन्युअसली. सकाळी 9 ते रातचे 10-11 पासून हांव डोर टू डोर गेल्यार कंप्लीट जायना. फास्ट जाता, जाम जाता. सो आय डिसायडेड आय एम फ्री. आय एम जस्ट एन MLA ऑफ कुडचडे. आय विल स्टार्ट कॅनवसिंग. म्हजो आयज बर्थडे तूं वीश करता. आय विल स्टार्ट इमिजिएटली एज अ रेन सबसायड्स. एवरी हावस टेलिंग पीपल दॅट आय रिक्वायर अदर 5 years. आनी तेजे खातीर म्हणजे चुकलां कितें आहा तेणी सांगून कित्याक म्हाका टायम आहा. 5-6 म्हयने आनी उरल्या. सो वॉट एवर आय स्मॉल थिंग्स ऑफ देयर प्रॉब्लम्स आर आय कॅन डू. मेजर जाल्यार मे बी हांव करूं शकना. बट आय एम विथ द पीपल. दॅट इज वाय म्हजें आतां डोर टू डोर कॅम्पेनिंग जी आसा, हांव आफ्टर माय बर्थडे आय विल बी स्टार्टिंग शॉर्टली. आनी एवरी हावस आय विल विजीट आनी आय विल टेल देम फोरहँड दॅट आय एम गोइंग टू कम. सो दॅट एटलिस्ट ते कन्वर्सेशन जावपाक शकता. एक 10 मिनटां एक च्या ब्लॅक टी म्हाका आनी कांयच नाका, ती पिवपाक शकता तेंच्या वांगडा. सो दिस इज माय थिंग. आय वॉन्ट टू गो फॉर माय कॉन्स्टिट्युन्सी दिस टायम. हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन दिस नेगेटिव्हिटी ह्या दिसांनी ज्यो आतां पार्ट्यो येता, ज्या पार्टीन जॉइन जाता आनी सगळ्याक दिसता आनी काब्रालाचेर ते. काब्रालान इतली वर्सां पॉलिटिक्स केलें, कोणाचेर राग दोश घालना. म्हजे एगेन्स्ट काम करता, आतां ओपन काम करता. तेंची कितें चित्र आहा ते सगळे कुडचड्या लोकांक खबर आहा. हांव तेजेर कांय उलयना. तेंचे एकट्याचे कडेन म्हळ्यार खूब आसा सांगपाचें. पूण आय एम नॉट दॅट टायप ऑफ पर्सन. आय एम नॉट बॉदर्ड अबाउट देम. आय लायक टू वर्क. आय फोकस ऑन माय वर्क आनी आय फोकस ऑन माय वर्क ओन्ली. ते कितें उलयता तेजेर हांव उलयना. खंय तरी थोडोसो खड्डो पडला म्हणटा न्ही, खड्डो पडला हांव म्हणटा न्ही, आनी तिथं वचून फातर घालता, फोटो काडटा, शाय जाता. हांव अशें म्हजें हे आख्खे म्हणजे पॉलिटिकल कॅरियर म्हजी टीम आसा. एक 10 लेबर आनी व्हेकल डेडिकेटली हे काम करपाक आसा म्हजें. म्हाका कळ्ळें तें हांव फोन करून तांकां धाडटा, ते वचून स्वता करता. झाडां मारता, बुशीस कट करता, लोकांचे हेल्प करता, कोणाचे गटर ब्लॉक जाला जाल्यार ओपन करता. हें हांवेंच करना. 15 वर्सां जालीं हांव करता हें. सो म्हाका हें सांगपाची गरज ना कितें करपाक जाय. लोकांनी फोन केलो जाल्यार हांव करता. आतां कितें आसता, सगळे कडेन काब्राल झोकडो पावतलो अशें ना. थोड्यो गोश्टी मे बी ताका कोण सांगता ते बेगीन पावता आसतलें न्हू. एवरीबडी हॅज टू डू सोशल वर्क. हांव सोशल वर्कूच करून वयर सरला. आय इंटेंड टू कंटिन्यू माय सोशल वर्क. And with this social work, I can help more people when I become an MLA. So that is why people like when people elect me for last 3 terms. And I'm sure that I'll be elected for the 4th term also. One side we talk about negativity, but the other side आमी अशें आयकलां की काब्राल जें कितें कोणाक बरें करता तें केन्ना दाखोवंक सोदिना. जायना अशें कितलेच जाण आसा. जायना म्हाका कडेन. हांवें म्हाका दिसता म्हज्या टेन्युअरा भितर हें सोशल काम म्हाका दिसता आय एम ऑलमोस्ट नाव 25 to 30 years. 30 years I am socially active. देवान दिलां आहा तें लोकांक दिता. पयलीं मातशें स्मॉल जालें, आतां मातशें बिग अशें करता. हांवें कितलींच घरां बांदलीं आसतलीं, कितल्याचे नोळे पडटले आसतले, कितल्या लोकांक शिबीर दिलें हेल्थाकूय कितले आसतलें. हेल्प केला तुवें. हां? हेल्थाच्या हितून कितले लोकांक एडुकेशन हेल्प करता भुरग्यांक. तूं कोणाक सांगूंक सोदिना. ना म्हाका कडेन जायना तें. आतां फाटीं एक हांवें घर दाखयलें कोणाक केलां म्हण. कित्याक म्हाका म्हजे सपोर्ट म्हणपाक तूं काय तूं इतलें करता कोणाक दाखयना. सो हांवें दाखयलें. हेजे फाटल्यान म्हाका कितलींच घरां आनी बांदलेलीं आसतलें पूण हांव दाखयना. सो आय हेल्प पीपल. कोणूय येयल्यार फूल नाल्यार पाकळी म्हज्या हातीन वयता. सो वॉट एवर आय कॅन डू आय डू. आय शेअर माय पर्सन, दे टेल मी आय डू. सो हें आतां न्ही, कितलीं वर्सां करता. आतां पॉलिटिक्सान येतरी आतां हे न्यू कोण भुरगे येता ते इलेक्शन करता येदे वडे दाखयता. तें म्हळें जायना बस. हांगा खंयचोय ना.
म्हाका लोकांनी निवडून दिला. I believe that people, if they want me again, they will elect me. Nobody else can elect me. Every vote will elect me. So I believe that my vote will be for me. And all other people will vote for me. This is my request to people. So I don't have any problem. I will work for the people. I will continue. ह्या हातीन दिला, ह्या हातीन दिसना. ही माझा स्वभाव. आणि हो हांव करीत येतलो. हेचे फुडें करीत येतलो. आणि हे विश्वास लोकांचेर म्हाका आसा. कित्याक म्हाज्या मतदारसंघात जे अटॅचमेंट आहा म्हाजे कडेन आनी लोकांचे अटॅचमेंट म्हाका आहा, हें हांव चालू उरपाचें. So what is your message to your voters on your birthday today? My voters, I will only request to your channel two things. One is Nilesh Kabrar is a person they all know from my constituency. My गोंयान मेबी वळखना आसतले. पूण म्हाजे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे लोक जे हांव सांगता कित्याक लास्ट 17 years, 16 or 17 years I'm giving notebooks for students who were in first standard. So you can imagine now they have graduated and they have already started working also maybe. So this is my relation with the youngsters. And I am a straightforward person. म्हणजे केन्ना चुकता आसतलें की हांव जर कोणाक सांगतना करता then I get it done. आणि if I cannot get it done, I will tell बाबा हांव फाल्यां सांगता and I will tell him जाता जाल्यार करता जाल्यार करना. This is my straightforwardness with my people. आणि that is why people trust me. आज म्हाका एक लोक म्हणटा कोण कोण कितें कितें म्हणटा म्हणजे ते लोकांक खबर आहा कुचरार कितें आहा तें. तेजे खातीर हांव कोणाचेर टिका करना कांय उलयना. People of Kuchana will decide my future. I will Bharatiya Janata Party. I expect that I will be a Bharatiya Janata Party candidate again. But people will decide for me. This is what I will say. And I request the people, believe in me. Believe in what I have done for you. Believe in what I will do for you. It is the interest of you and your future children that what I am doing for Kuchana. This is all I can expect. This is only what I can say to them. Thank you very much for your time and wish you a happy birthday once again. Thank you. Thank you.